मोगाळा बापा आयचो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गां आमी दिता. सगळे सृश्टी तुवें रचली आनी सृश्टीचें काम मुंद सोंपोवंक आमकां तुवें आदेश दिलो. तो आदेश आज प्रियान ह्या कुटुंबान जल्मोन हाडूंक आयतो जाला. ताचें कुटुंब बांदून हाडूंक जुवेला संगे तो आयतो जाला. एकसुरपणी जिणी सणून अहंकारी जिणेक पाठ करून लग्ना जिविताक वेंग मारूंक आयतो जाल्ल्या प्रियनाक बरें मागोवंक, तुजो आदार मागोवंक, तुजी कृपा मागोवंक आमी कुटुंबादारां हांगासर हजर जाल्या. विल्सनार बेसांवां तूं ताचेर आनी ताच्या चिंतपाचेर आनी ताच्या जिविताचेर तूं घाल म्हूण तुजे कडेन परत मागता. मोरी माय, तूं आमची माय. जें कितें उणेंपण आसा तें तूं तुज्या पुता मुखांतर मागोवन आमकां ती मजत लाभयताय. तेंच आज आमी मागता आम्हा समेस्तांचेर, विशेश जावन प्रियानाचेर आनी ताच्या जिणे सांगातीन जुवेलाचेर. तें तूं प्रत्येकाक दी म्हूण तुजे कडेन आमी परत मागता. आईचें कार्य तशेंच तांचें काजरी जिवीत यशस्वी जावन दी म्हणून आमी तुजे कडेन मागता. लॉरेत माय, तूं आमची शारोतीन. विल्सनार आशिर्वादांनी तूं आमकां भरताय, आमकां सांबाळताय, मेटा मेटांनी तूं आमकां राखताय. आनी आज लग्ना जिविताची मेटां प्रियानाची आनी जुवेलाची राखून व्हरूंक आमी तुजे कडेन परत मागता. लॉरेत सायबीनी आमचे शारोतीनी, नमन तुका करता. माई भक्ती कोणी उर्मिसर आमी तुजी, आवय तूं मोगाळ आमची, गरमाये दये आमची, दिस तुजी काकुळतेची. मोगाळ त्रासोवे जेजूच्या बापाचे पोताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love.
Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does he avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless his holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless him forever. Days of man are like the green grass, he flourishes like a flower. It's gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is his love for his children. As far as the east is from the west, so great is his stand. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last
This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this त्या कुटुंबाच्या जावनाची जुबेन लग्ना बेस स्वीकार करून देव तेंपलाक वेच्या खातीर हांगासर आयती जाल्या कुटुंबाची सारक्तीन मोरये मायेची ससाय मागोवन आमी मोरये क्रिस्तांव माये म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्तांव माये तूं आमची माय सगळी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सशीन येता विग्रहान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विग्रहान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्तांव माये तूं आमची माय सगळी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. सर्वेस्परा देवा, आज हे आमचे वैण प्रियान संगीत लग्ना बेसांचे फोटो ह्या घरांतल्यान भायर सरतना तिचेर तुजी भरपूर बेसांव गोस एकोडी जावन भायर सरोन वयची भयण जिणे संगाती संगी परत तिणें घर प्रवेश येत आसतना सुपळ लग्न जिवीत बांदून तूं गरजेची कृपा ताका दी. त्या मुखार आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदून तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता. आमचे बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत नमान करिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्री आम्ही तर तू सदे आणि सदै और तुझ्या आनंद बाप्पा गणी पुत्ता गणी पवित्र सौम्या दिन वासुया तो बोरो सौम्या दिन वासुया तो बोरो सौम्या दिन वासुया तो बोरो मोगा परिमिता सोकोरो निर्मासोलो सौम्या सर्वैकारी वाकंदोलो महिमा संसाकारी कलनको सदारी या संसारी रायामा सर्वासो सदाकारी सौम्यातील वासुया तो बोरो सौम्यातील वासुया तो बोरो सौम्यातील वासुया तो बोरो मोगा परिमिता सोकोरो मोगाळ पुत्रा सोबे मोगाळ शिवानी आमका म्हणजे आमच्या दुसऱ्या प्रकारची नवी आशिषाची आणि द्रष्टाची
सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना Visions around you bring tears to your eyes, and all that surround you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith gone. The one you should call was standing here all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong until the day my life is through. This I promise you. This I promise you. I've loved you forever in lifetimes before, and I promise you never will you hurt anymore. I give you my word, I give you my heart. This is a battle we won, and with this vow, forever has now begun. मी आज या लग्नाच्या एक फोटो या देवंतला काही आणि थोड्याच वेळानं पोलीस सकाळचा म्हणतात मी दोघा जण एक जातात एक नवे कुठं नवेकरांनी बांधून मुखार सगळ्या म्हणजे बऱ्या दिसा आम्ही सरी असा पळवता सगळं तुमकां आमी बरें मा आमचे खात्री जिवीत सपोर्ट जावन ही गोष्ट करपाक
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. जुवेल अँड प्रियान आणि जगतो दीस तांच्या लग्नाक विंसला म्हळ्यार सुख जावचें ना. ती आज व्हंकल न्हवरो जावन भितर सरतना पवित्र सभा आज उल्हासाचो आयतर गावदाते संडे संभ्रमता. आयची देवस्तुती आमकां व्हंकले न्हवऱ्या परी सोम्याच्या येण्याक तयार जावंक आपणे दिता. जुवेल आनी प्रियन आमच्या दोन कुटुंबांच्यांक आज वर्त्या संतोशाचो आणि देवाक अर्गां दिवचो दीस जावन आसा. दोन्ही कुटुंबांक दोन काळजांक एक जात आसतना पवित्र लग्न संस्कारांत देवाचे विस्नार आशिर्वादां आमी मागया. लग्नाच्या सक्रामेंताद्वारे संगता हाडतना तुमकां स्वामी जेजू एक नवे मिसांव दिता. तें जावन आसा तुमच्या जिणयेद्वारे नवे कुटुंब तुम्ही बांधते आसात त्या कुटुंबाद्वारे आणि उतरांनी करण्यानी आनी चिंतमानी देवाक साक्ष जावंक आसा. या मिसा वेळार प्रत्येक तरण या त्या सावां खातीर आमी मागया. आमी सांगता म्हणया हांव पातकी वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासून देगून संस्कार करी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पुदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमकां आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही तुझी भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माच्या परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी अत्रेक अत्रेकून रावता. येदो वटो सोडवून दार आमकां हाडता तो आनंद बगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां फावो कर म्हूण विश्वासून आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजू तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सरस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दोबड्यांक बरी खबर दिवंक, पावसल्ल्या काळजाच्यांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक आनी सरस्वराचे कृपेचे वरस परगट करूंक. हांव सरस्वरा थंय संतोशतलो. म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान रेटयिल्ल्या एका न्हवऱ्या बरी आनी भंगारान शंगरायिल्ल्या एके व्हंकले बरी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली.
आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका घुट लायली. जशी भुंय झाडां उत्पन्न करता आनी भगेंत बियां किर्लोन वयर सरतात, तशें सरस्पर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपणी आनी वाखांनी वयर सरशी करतलो. देवाचें उतर हें. म्हज्या देवात संतोस्ता. म्हज्या देवात संतोस्ता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारुकातय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणे दयाळ दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सरसंतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. म्हजो आत्मो म्हज्या देवाक संतोस्ता. सत्यवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्या. भाग्यवान जाव ताचे नांव. दाखयता तो काकूट आपणाक दियेतल्यांचेर. संतते ताव संतते पर्याय. म्हजो आत्मो म्हज्या देवाक संतोस्ता. म्हजो आत्मो म्हज्या देवाक संतोस्ता. सा पावलन थिस्सलुनीकेकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयण्यांनो, सदांच खुशाली जाया. खडा नासतना म्हाका सर्व घडीतांनी देवाक अर्गां दिया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे मध्ये देवाक इतलेंच जाय. पवित्र आत्म्याचे वाटेर अडखळ घाली नाकात. प्रावादीक उतरांची बेपारवा करी नाकात. कित्याक सक्तांची परीक्षा जातस कितें बरें म्हूण दिसता ते सांबाळून धरा. खंयच्याय तराचे वायट जावं ते पयस करा. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळचे आसो. जाणे तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. तशें हासता हें तोच करतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. Hallelujah.
सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता देवान धाडुल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो आपणा मरिफात सोमेस्त आनी सतमणच्याक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशां साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. कोण तूं म्हणून विचारूंक जो देवाणी जेरुसलेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुवांव दिल्ली साक्ष ही, हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपयनासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर? एलिया म्हूण तांणी ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. तांणी परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हणून आमकां सांग, आमकां धाडलेल्यांक आमी फाटीं जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशांत तूं कितें म्हणटाय? जुवांव तांकां इजाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली, सोमयाची वाट नीट करा म्हूण आरण्यांत बोब मारतल्याचो ताळो हांव. धाडलेल्या मदें थोडे फाळी जेवाच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुवांवक अशें सवाल केलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादी न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय? जुवांव तांकां जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकान, पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात, तो म्हजे उपरांत येता, तरी पूण ताच्या वाणाचे कट सोडोंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेथाणियांत योर्दानचे पेले तडीर जुवांव स्नान दिवन आसलेले कडेन घडलें. देवाचे उतर हे. सुवार्तेच्या उतरा वरवीं बगसो पातकां आमची. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आनी आज विशेष रितीन लग्नाचो सक्रामेंत घेवच्या प्रियान आनी जिवेल, आज सगळी पवित्र सभा संतोषाचो आयतार ह्या गावदाते संडे आचरण करता. आनी आमी सगळ्यांनी क्रिस्ताचोवें संतोष पावोवंक आनी क्रिस्तान दिवचें संतोष आपणावंक आपोवणें दिता. आयच्या तिनी वाचपांनी आयच्या पयल्या वाचपांत इजाया प्रवादी म्हणटा, हांव सर्वेस्परातें संतोषतलो, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातें संतोषतलो. आयच्या अंतर्गितांत सालुकाच्या सुवार्तेंतली मुरयेच्या स्तुती गायनाची उतरां, म्हजो आत्मो म्हज्या देवातें संतोषता, देवा म्हज्या तारोकातें उल्हासान उठता. आयच्या किर्तनांत आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पाऊल तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, सदांच खुशाली जाया, हांव तुमकां सांगता खुशाली जाया. तर ह्या तिनी वाचपांनी आमकां संतोष पावोवंक, उल्हास पावोवंक आपोवणें दिता. तर हो संतोष खंयच्या रितीचो आनी हो संतोष कसल्यांत आटापून आसा? आमी सगळीं जाण आसा, आमी सगळीं सोमयाच्या येण्याच्या फेस्ताक, ह्या क्रिसमस फेस्ताक आमी तयारी करता आसतना हाची वाचपां आमकां इतलेंच सांगतात की देव आमकां भेटोवंक येता, देव आमचे मदें हाजीर जाता, देखून आमी संतोष पावोंक जाय. वय, देव आमचे थंय येता आनी आमकां भेटता. आनी आज प्रत्येक तरान प्रियन आनी जिवेल लग्नाचो संभ्रम आसतना देव तुमकां भेटोवंक येता. देव तुमकां भेटोवंक येता मोगाचें जिवीत शिकोवंक. देव तुमकां भेटोवंक येता सॅक्रिफिसाचें, समर्पणाचें जिवीत तुमकां शिकोवंक. देव तुमकां भेटोवंक येता एकामेका संगतपणान समर्पणान जियोवंक तो तुमकां येता. तर लग्ना जिविताचो संतोष कित्यांत आटापून आसा? लग्ना जिविताचो संतोष मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो बरें जोडें सोदून काजर करच्यांत आटापूण ना, बगार बरें जोडें जावच्यांत आटापूण आसा. The joy of marriage lies
नॉट इन फायंडिंग गुड पार्टनर्स बट बीइंग वन. 90 वर्सांचो एकलो प्रायस्त काजर जायनासतना आसुल्लो आनी कितें काजर जायना म्हूण सांगल्यार तो जबाबच दिनासलो. आनी तो मरणाच्या स्थितीक येता आसतना एकलो तरणाटो विचारता, आबा तूं कित्याक काजर जायनासतना आसुल्लोय, कित्या खातीर? आतां मरच्या वेळार म्हणी म्हाका जबाब दी म्हूण सांगून विचारता आसतना तो म्हणटा, हांव काजर जावं ना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका काजर विरोध म्हूण न्हय, ह्या काजर जावंक आशा ना म्हूण न्हय. म्हाका खूब काजर जावंक आशा आसली, बट आय वॉज सर्चींग फॉर ए परफेक्ट वुमन. हांव एका कळ्ळें तें परफेक्ट स्त्रीयेक ह्या चलयेक सोदून आसुल्लो आनी सोदून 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 म्हजी प्राय गेली आनी म्हजी सगळी जिणीत निसरून गेली. तितल्या तेन्ना तो वळतो तरणाटो विचारता, तर येद्या व्हडा संवसारांत 50% चेडवां स्त्रियो आसता आसतना ह्या संवसारांत तुका कोणी एक चेडू मेळूंक ना, परफेक्ट चेडू? तो म्हणालो, परफेक्ट चेडू मेळ्ळें, पूण तें चेडू परफेक्ट दादल्याक सोदून आसलें. तें चेडू परफेक्ट दादल्याक सोदून आसलें. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत देवान एक परफेक्ट मनीस जावन कोणाकी रोसूंक ना, या परफेक्ट कपल जावन या जोडें जावन कोणाकी आपोवंक ना. पापा फ्रांसीस सांगता, आमची हर एकल्याची कुटुंबां इज फिल्ड विथ इम्परफेक्शन्स. आमच्या हर एकल्याची कुटुंबां संपूर्णता नासतना आसात, तरी ही संपूर्णतेचें काम मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमकां आमचेर वंदवण आसा. द जॉय ऑफ मॅरेज, सोबीत जोडें परफेक्ट जोडें जावच्यात ना, बगार एकामेका परफेक्ट जोडें जावच्यात आठापून आसा. दुसऱ्या सुवातेर लग्ना जिविताचो संतोष एकामेका समजून घेवच्यात आठापून आसा. देखून लग्ना जिवीत मोगाच्या प्रियन आनी जेवेल द स्कूल ऑफ लर्निंग म्हणून सांगतात. देखून आज तुम्ही एका मोगाच्या इस्कॉलांत तुम्ही भरती जातात, एकामेका विशयान समजूंक तुम्ही प्रयत्न करतात. जितले तुम्ही समजतात एकामेका, तितले एकामेकाक वांटून घेवंक आनी संतोष पावोवंक साध्य जाता. 50 वर्सांचो लग्नाचो जुबले संभ्रमच्या एका जोड्याक सगळ्या कुटुंबाच्या संध्यांनी कामां केलें, भुरग्यां बाळांनी संभ्रम व्हडलो आचरण केलो. मिसाचें बलिदान जालें आनी घरा एक व्हडलें सोशियल कार्य आसा आसतना त्या दिसा पियोंक वायन दिलो आनी ही व्हडली माय येदो म्हणसर वायन पियोंक ना. त्या दीस काजाराचो 50 वर्सांचो जुबलेव म्हणून ती वायन पियेली आनी इल्लेशें टायट जाली. आनी ह्या वेळार थंयसर सायडीन बसून आसल्या आपल्या न्हवऱ्याच्या हाताक घट्ट धरून म्हणाली, आनी आय रियली टेल यू आय डू नॉट नो यू म्हणाली. आनी न्ही जावन सांगता, म्हाका तूं कोण म्हणून गोत्तू ना. आपणाच्या गळ्यांत आसलेलो वायन बुळकू कन्न पियेलो आनी दादलो आबी म्हणालो, आय टू डू नॉट नो यू म्हणालो. वय काजर जिवितांत कितले वर्सां सांगता आसल्यार एकामेका समजून काडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय, शिवाय आमी मरता म्हणसर एकामेका संपूर्ण समजून काडूंक साध्यत ना. आनी जितना आमी एकामेका समजून घेता, जितले आमी समजून घेता, तितले कुटुंबाचो संतोष जारी करूंक साध्य आसा. आनी तिसऱ्या सुवातेर हो संतोष मोगाच्या भावनान भयणीनो इंग्लिशान सांगचें जाल्यार ट्रू लव ओपन्स द गेट्स ऑफ हॅपीनेस. निजमोग संतोषाची दारां उक्तीं करता. मादर तेरेसा अशें म्हणटा, अ जॉयफुल हार्ट इज द नॉर्मल रिजल्ट ऑफ हार्ट बर्निंग विथ लव. कोंकणीन सांगचें तर मोगान पेटच्या काळजाचें फलितांशच एक संतोष भरीत काळीस. देखून एका काजरी जिवितांत संतोष भरीत आस जाय तर एकामेकाची काळजां एकामेका खातीर मोगान पेटोवंक जाय. आनी तेच सांत पाऊल सांगता, आवाज करतल्या वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी, जर म्हजे थंय ना मोग हांव ह्या रितीन म्हणून तो सांगता. देखून मोगाच्या भावनान भयणीनो लग्ना जिविताचो संतोष एकामेकाचो मोग करच्यांत आनी गुंडायेन मोग करच्यांत तो आटापून आसा. आनी देवान मोग करच्या खातीरच तुमकां विंचून काडला. आमोडीस लेतिशिया अपोस्तलीक पत्र अशें म्हणटा,
तुम्ही देवाच्या मोगाची प्रतिरूपां आणि देवाच्या मोगाची प्रतिरूपां तुम्ही कुटुंबांत जावंक जाय म्हणून तो आपयता आणि म्हणटा मोगाची सोंसणीकाई आपल्या बगणाचेर अवलंबून ना बघार एकामेका दूख दिवचें सुकयता एकामेका दूख दिवचें सुकयता खरो मोगू पेल्याच्या सोलवणेच्या बदलाक पेल्याच्या सोलवणेच्या बगणांक अवकाश करून दिना बघार पेल्या थंय बरें जाताना संतोष पावता आणि याच्या दुसऱ्या वाचपान सांपावलेंच सांगता बरें आसा तें कितें सांबाळा आणि वायट आसा तें खाण उडया जेन्ना कुटुंबांत आमी हें करूंक शकता तर वळखंडी जावन कुटुंब दादोशी आणि संतोष भरीत दवरूंक शकता आणि निमाणे खरो संतोषू एकामेकाच्या विश्वासपणांत गुंतवण आसा वय देव आपल्या परजेक विश्वासी रावता आणि ह्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी समजोल्या तांकां गुलामपणांतली सोडयता बसयल्ल्या गांवाक आपयता आणि थंयसर इस्रायल प्रजा जाणा जाता आणि इसाया प्रवाच्या पुस्तका मरिफात सांगता मुकुटान नेसलेल्या नवऱ्या बरी भांगरान श्रृंगारायलेल्या होकले बरी हांवें तुमकां प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान गुटलायला आणि प्रामाणीकपणाच्या त्या शेलान तुमकां हांवें वेंगलां वय मोगाच्या बाबाणान बेनिनो दैवीक संतोषो मनशा जिवितांत लग्ना जिवितांत अणभव करीचे तर हाच्या पयल्या वाचपांतलीं दोन उतरां प्रामाणीकपण आणि विश्वासपण केदाळा आमी पाळता तवळ खंडीत जावन आमच्या लग्ना जिवितांत संतोष वाळटा स्नानीक जुवामू ताची वळख दिवच्या बदलाक ताका विचारूंक आयिल्ले दळा तूं कोण म्हणून सांगच्या बदलाक तो आनी एकल्याची वळख सांगता आणि ते सोम्याक तो दाखयता आणि सोम्याची मजत जोडूंक तो आपोवणे दिता वय कुटुंबा जिविताचो संतोष जेजूची वळख जोडच्यांत आणि ताच्या वळखेंतय आमी एकामेकाक वळखून घेवच्यांत आटापण आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय आणि तवळ कुटुंबाचो संतोष वृद्धी जाता वय मोगाचो संतोष पापा साहेबान पाठयल्लें अपोस्तलीक पत्र आमोडीस लेतिशिया या अपोस्तलीक पत्रांत मोगाचो संतोष आमी जोडी जाय तर मोगाचो संतोष जावन आसल्या मूळ जावन आसलेल्या देवाच्या संतोषांत आमी वस्ती करूंक जाय मुगाच्या प्रियान आणि जुवेल थोड्याच वेळान उतर भास दितात पिढेंत तशें भलायकेंत विश्वासी रावतलो मोग करतलो प्रामाणीकपणान चलतलो आणि अशें विविध रितीची भासोवणी तुमी सोम्या मुखार करता आसतना तसो सोमी तुमकां आपल्या कुरपेन बरोवन दी आशिर्वादान बरोवन दी आज तशी पवित्र सभा ती पवित्र सभा संतोषान जियोंक आपोवणी दिता आसतना आज तुम्ही स्वीकार करचो लग्नाचो बेस संतोषान जिवीत जियोंक तुमकां आदार दिवंक तसो सोमी आपल्या आशिर्वादान तुमकां बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें आमेन मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सुरेशपरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आणि आता एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूं आणि लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूं या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आणि घटाय दिता ह्या पासून तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता प्रियान आणि जुवेल कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आणि सगळ्या मनान लग्न जावंक तुम्ही हांगा आयल्यान आमी आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आणि एकामेकाक मनान लेखूंक तुम्ही तयार आसात आमी तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आणि क्रिस्ताच्या आणि ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुम्ही तयार आसात आमी तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आणि देवा मुखार आणि ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात हांव प्रियन तुका जुवेल म्हजे पतीन म्हूण घेता सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो
आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास जुवेल तुका प्रियन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती खबलत सुरेसपर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वाद दवरूं जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाये. आमेन. ह्यो मदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सुरेसपर आपलो आशिर्वाद घालूं. जुवेल म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. प्रियन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. जवाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्याने जेजून दिल्लो तो श्रेष्ठ उपदेश पळोवन तांच्या ताब्यान असलेल्या देव पुर्जेक ते प्रेरण जावं जीव आधार दी म्हूण मागता. आमचे मागणे ऐक. आमच्या गांवच्या पुढाऱ्यांनी लग्नाच्या आनी कुटुंबाच्या मोलाक गौरव दिवन बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक योजना रूपीत करून तांकां उजवाड दी म्हूण मागता. आमचे मागणे ऐक. आज लग्नाचो बेस स्वीकार केल्ल्या प्रियान आनी जुवेलाक सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन संतोष बरी दवर म्हूण मागता. आमचे मागणे ऐक. या लग्नाच्या संबंधा वरवीं लग्न आयिल्लीं दोन कुटुंबां एकामेकाच्या मोगान आनी विश्वासपणान वाडोवन दीत म्हूण मागता. आमचे मागणे ऐक. या कुटुंबांत देवाधीन जाल्ल्या ससान विशव लाभय आनी तांचे आदर्श कुटुंबांनी मोगान जिवंक आधार दी म्हूण मागता. आमचे मागणे ऐक. आज लग्न जाल्ल्या आनी जावंक वेच्या जोड्यां बरी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक तांची मत तूं उजवाडाय म्हूण मागता. आमचे मागणे ऐक.
म्हज्या भावा आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. आपल्या मनातली महिमे आमच्या आणि आपल्या पवित्र सभेच्या आदरात सर्वीस फोर मानून घे. मोगाळा बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पितांव. तुजे अगणित पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आणि सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोणी तिसो आणि आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हणून सगळ्या प्रावाद्यांनी परगटले. उतरावर त्या मोगान आमकार मायेन ताका सांबाळलो. जुवाऊन ताची वाट तयार केली आणि तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्या ताणे आमकां फावो केले. तो आमचे वेळी आमचे मध्ये येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावून वाकणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आणि सर्गेच्या सर्व दळबारा सांगाती तुझ्या मायमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनमासून मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमीच घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोस समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातात ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनमासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी ससने कराराचे हे रगत. पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत ते वरवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. भवर तसो गोड परगटोया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले. देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अके प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पोविसो उडास कर.
आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बाप्पा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बाप्पा आणि सगळे येजकी वर्ग बरोबर तिका पैकी मोकांत वाडय. पुनर्जीवनपणा सुबरू सुदरून मरण पावल्यांत त्या आमच्या भावा बहिणीची काकूत कर तांकां आणि तुजे इश्ट्या गादी नंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजे भरजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम सुमेस्तांची ह्या बलिदानांत एकठांय जाल्या आमची आणि आज लग्न संस्कारांत एक जाल्ल्या प्रियान आनी ज्वेल आमच्या भावा बहिणींची दया कर म्हण आमी मागता. मागीर दमखार मरये देवाचे माय संगती मगी बंद सांजो जे दिसो पती मगी बंद धर्म दता आणि सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखांत आमकां वंतो दी ते तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाचे ससना. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घिवन म्हणूया. आणि आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. दिली घालची उरल्यानी आज जो न्हू ह्या जोड्या पासून तूं भक्तीपणान मागचें. पवित्र बाबा मनशांक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवच्यान कळीत करून तुवें तुज्या परचे केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिले आनी क्रिस्ती संस्कार सापसो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मध्ये जोडल्या लग्ना संबंधाचो रुपका जावन समून तुवें थारायलें. तर तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बाबा लग्ना संस्काराच्या संबंधान आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तूं तांचे मदें आसाय म्हूण तिका एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळून शुभ वर्तमानाचे शिकोवण्या प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावन ती तांकां तयार करून या तुजे धुवे जुवेलाक तुज्या सुभम धेन्यानी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळून आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोवन ह्याय तुज्या पुता प्रियानाचेर तुजो सर्गीचो आशीर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावन आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्याची तो जतन घेवन मोगाळा बापा तुज्या मुखार लग्ना संस्कारांत एक जावन तुज्या पोवी जेवणांत वांटो घेवन ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सोम्या मरेफात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर नाही पूर्ण तुझे पवित्र सभेच्या भवर्तेचेर दिश्ट घाल आणि तुझे कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तुझी येताय आणि रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे असो. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या नांग ती सुभागी. प्रार्थया. कणवळ्या बापा, ह्या तुझ्या दैविक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आणि जेजूच्या जल्माच्या परबेक आमी उर्बेन तयार जाव. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सुरेस्पोर तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावं निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकळूत करूं आणि तुमकां आदर दिव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगान सदांच बरो आणि हांगासर एकठांय जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांचेर सर पदवेदार बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आज हांगासर आयिल्ल्या ह्या जाकानो धर्म भयणीनो आणि क्वायराच्या संध्यानो तुमकां वखलेनोरच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. प्रियान आणि जुवेल ह्या जुबलेवाच्या वर्सा तुमचें लग्न जालें. तुमकां शुभाशय पाठयता. हें 150 वर्सां जालीं. आमच्या फिरगजेक 200 वर्सां जाताना तुमचो लग्नाचो 50 वर्सांचो जुबलेव करूंक आसतलो. देवाची मजत मागा. La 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 la. Oh ho ha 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 ha. La la la.
काळजा एक जाली आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा दोन काळजां एक जाली आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा काळजान म्हज्या आलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये प्रकाश फांकोन ये हांज्या